Speaker sir, आज जेन्ना SIR-चे जेन्ना आमी उलयतना म्हाका दिसता the fear and anxiety among Goans, especially the voters, is not a political imagination. It is not a political, not politics lagna. Speaker sir, it is a direct result कित्याक rules are unclear, hurried timelines, fast जाता आनीक ground level practices जे पड what have been done सद्या ज्या पद्धतीन ही exercise जाता Speaker sir, when voters see their names missing from the draft without any prior notice, trust in the election system is shaken. Speaker sir, mass deletion ache sagle ulele, but mass deletion only on non-collective of forms is a procedural flaw. आम्ही प्रश्न घातलेलो based on this SIR, and the answer says that 1,42,000 voters have been marked for deletion, mainly because enumeration forms were not collected. And a non-collective of a form cannot legally it cannot mean that the voter is shifted. Legally, it cannot mean that the voter is dead. It cannot mean that the voter is duplicate or because the voter is ineligible. Because approach zorito ram gelyar, this approach equates absence with disqualification, which is neither fail nor lawful. आता गोयची रियलिटी आमदारान एक आपले आमी ऑपोजिशन आपल्या मतदारसंघान कितकी डिफिकल्टी हा ती सांगिल्ली. Goa's reality is ignored. Migrant students, Goans are abroad. आज migrant worker आहा, भुरगे स्टेटी भायर जायते शिकपाक गेलेले आहाय, seafarer आहाय, आणि thousands of Goans who are residing abroad. And a door-to-door process that was conducted within such a short window, this cannot become the sole test or the only test for this voter existence. A genuine voter cannot lose his franchise simply because they are not at home. When the BLO ailo ani janna voter na does not mean because that he can lose his right. Unmapped voters je pade hai, this is nothing but a dangerous and confusing category. Creation of large category of unmet voters due to inability to link je 2002 electoral roll aha is nothing but very, very problematic. आज constituencies have been redrawn from 2000, post 2002. Name change झालेले आसा, post marriages, sometimes interstate, parents ache name vary जाता, spellings differ. And to expect perfect mapping with a 23-year-old roll is technically unrealistic and legally unsafe. Ana documentary confusion je pade ha, this eje log ani confused jata, clarity na. Despite rules saying that 8 to 10 valid document voters are being orally told or informally instructed to produce only birth certificates. ये एक confusion चालू था. ये मुख्यमंत्री आदेश दिवपाक जाय BLOंक बी सारखे information by election commission. This is not stated in the law anywhere. कि तुम्ही orally सांगा, informally instruct करा. A lot of these things are happening. It is not stated in the circulars that this is allowed to be done by BLOs, and it is not supported by the Supreme Court directions. And if documents if they are required, they must be clearly listed, uniformly applied, and publicly notified. Not to be selectively convey kotli. And the kona manipulate korpak jay, tode matdar sangan 4,000, I think Vijay's about almost 4,000 voters are deleted. In highest, I think, is in Vasco, highest. And the Speaker sir, I don't know what is the say of Bab Daji Sadkar. I don't know whether he has spoken also. But Speaker sir, rules exist, but they are not being followed. Supreme Court ache direction and election commission acho circular clear ki Aadhaar is a valid supporting document. And reasons for deletion must be recorded. Bihar yet jalne. Reasons must be recorded. Voters must be informed before deletion. But today, what is happening on the ground all across the country, Speaker sir, this does not match what is on the paper.
The gap is between the rule and the gap is between the reality is the real problem. आज ट्रान्सपेरन्सी म्हणटाय ती आसपाक जाय. ट्रान्सपेरन्सी where it matters but not where it doesn't. आज सरकार spends crores of rupees on advertisements, but when citizens urgently need clarity, it is the duty of the government to make sure this clarity is being given. What documents to produce, where to appear, how to object. I don't know, there were camps made. Personally, example, my constituency, every booth, I personally took interest to camps. But as legislators, I think it is our duty also to make sure, Mukhya Mantri also should make a speech to the public that what is actually happening. Speaker sir, there is silence or there seems to be confusion. And democracy podi amge ha, this cannot function on assumptions. It cannot function. Speaker sir, आज म्हाका दिसता I have carefully gone. म्हाका दिसता in Margaon, a BJP office bearer has flagged serious irregularities in Margaon electoral roll. Clean. Speaker sir. ताजें नाव घेवन हो स्टेटमेंट पयलीं तो पेपर तो घेवन तो दाखयता. Speaker sir. I'm putting What is his name? straight record. What is the name? तू सांग मरे म्हाका हांव रोखडें कळ्ळें. हांव सांगता तुका, तू सांग म्हाका नांव सांग. म्हाका खबर आसा सगळें. So तू हॅपी आहा? हांव हॅपी ना न्ही. हां, आसपाचो नासपाचो प्रश्न ना, कायदो तो कायदो न्ही. Speaker sir, आज the process must be lawful, it must be transparent आणि citizen friendly. सध्या ही परिस्थिती ना, सो हे टाइम एक्सटेंशन जे जावपाक जाय हे वाडपाक जाय. Speaker sir, accuracy cannot come at the cost of just हे जी exercise to basically just take out the. आता वास्को 7,500 voters deleted, पणजे 3,600, मारगांव 3,889, फातोर्डा 4,000, कुंकोलीम 2,134, नावेलीम 2,886. Because this is statistically impossible unless something has gone terribly wrong. Because म्हाका दिसता आज जेन्ना हे important issue आसा, लोकांले इतले objection आसा, it is our right basically to make sure. If you look, basically example, 36,000 forms were distributed in Vasco, 28,000 collected, 28,000 forms, 630 were distributed in Navelim, 25,000 were collected. This means thousands are deleted in each constituency. It's because of this is, what this means is, in the average, first of all, objections are ignored. Existing voter padha tenga bahar malel hai, and applications are not processed. And Goa's electoral roll revision has removed thousands of voters. Objections were ignored and applications were not processed. This is not revision, Speaker sir. This is not democracy. Thank you, sir. Speaker sir, total processaचे डिस्कशन जाले, वेगवेगळे जण उरलेले. बाब संकल्प आमोणकर आणि क्लियर कट कॉलिंग अटेन्शन हाडलेले. ते कॉलिंग अटेन्शन बाब निलेश हांणी एक्सप्लेनूय केला, आमदार निलेश काब्राल हांणी एक्सप्लेनूय केलें. बाकीच्यांचो वेगवेगळ्या जाणांनी कन्सर्न. दोन इंटेन्शन आशिल्ले, एटलिस्ट हे लोकां पर्यंत पावोनी मेसेजूय लोकां पर्यंत कळपाक जाय. स्पीकर सर, सरकाराचें इंटेन्शन क्लियर आसा आनी SIR इज नॉट द फर्स्ट टायम, दीस इज द 13th टायम. 13वे फावटी करता. म्हणजे हाज्या वेळार पळोवंक वचत जाल्यार भारत स्वतंत्र जाल्या उपरांत जवळपास दीस इज द 14th टायम, 13 फावटी केला. आनी हे कितें हेच सरकार करता अशें न्ही. जे केंद्रांत असलेले काँग्रेस सरकारांनी 11 फावटी केला. आनी प्रत्येक फावटी SIR जेन्ना करता तेन्नाय बी म्हणजे दीस इज ASDD, डबल वोटींग, ड्युअल वोटींग, हे सगळे कन्सेप्ट जे आहा पळय न्हू, हे क्लियर कट स्पीकर सर हे सदोदीत आसता आनी अशाच पद्दतीन हे जाता. स्पीकर सर, ह्या SIRचो इंटेन्शन आनी सरकाराचें धोरण क्लियर आसा की 1 सिटीजन 1 वोट. आमी जशें म्हणटा की 1 नेशन 1 रेशन, ऑन द सेम धर्तीचेर एका मनशा कडेन एकच वोटींग आसचें, हेजोच इंटेन्शन दवरून हे जे आहा पळय न्ही हे फुडें वयता. जेणे करून फेक एंट्रीज, डुप्लिकेट वोटर्स, ओके, इन्क्लुजन ऑफ द नॉन सिटीजन्स हे काडून उडोवचें. आतां ताणें जो म्हटलें पळय न्ही, आधार इज नॉट अ ऑथेंटीक डॉक्युमेंट. आज फॉरेनरां कडेन आधार कार्ड आसा, फॉरेनरूय आधार कार्ड घेवन भोंवतात.
नेपाली परत रोहिंग्या हे जे आयल्या पळय ते आधार कार्डाचो डॉक्युमेंट हो इजिली कोणाकूय अवेलेबल जाता अशा पद्दतीन जावपाक लागलेलो आहा स्पीकर सर म्हणजे आसतले म्हणून स्पीकर सर SIRच्या निमित्तात इंडियन नॅशनल जो आहा पळय न्ही वोच वोटर जावचो म्हणून ते 13 डॉक्युमेंट जे दिल्या पळय न्ही नो डावट टॉप तांच्यांनी म्हणटा आसतना ह्या स्टेटींतलो त्या स्टेटींत जालो जाल्यारूय कांय चिंता ना म्हटलं आपले वोटींग एकीच कडेन खंयतरी दवरचे 13 जे डॉक्युमेंट्स दिल्या पळय न्ही ते नॅशनॅलिटी प्रूव्ह करपा खातीर तेंच्यांनी दिल्ले डॉक्युमेंट जेणे करून हातूंतल्यान नॅशनॅलिटी प्रूव्ह जावची आनी ते उरचे हेतू कडेन रिलेटेड आर्टिकल थ्रू 324 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन 21/3 रिप्रेझेंटेशन ऑफ द पब्लीक एक्ट 1950 ओके ह्या एक्टाच्या प्रमाणे हे रिएन्फोर्समेंट ऑफ द पॉलिसी हे सगळें करीत आसा म्हणून हांवें म्हटलां की हे 1952 to 56 57 61 65 66 83 84 87 89 92 93 95 2 म्हणजे ते एक्चुअली 20 वर्सांनी न्ही मदीं आपल्याक जाय जाय तेन्ना सुद्दां केलां ओके आनी आतां इन डायरेक्टली 2002-03 जाल्लें तें आतां डायरेक्टली 2025 जाल्लें आसा स्पीकर सर हाज्या फाटीं म्हजो इंटेन्शन इतकोच आसा हें सगळें मांडटा आसतना की निलेशांनी बरोबर कितें सांगलां आमी खंयसरूच म्हणजे फॉर्म नंबर 7 बरोबर की डेथ सर्टिफिकेट दिता आसतना फॉर्म नंबर 7 भरचो प्रोसिजर खंयच चुकोवंक ना एक्चुअली तेन्नाच 7 भरचो आनी 7 नंबर दिवचो आतां भरता आसतना ताका इपीक कार्डूय लावचें म्हणजे त्याच वार्डांतलो तेजो इपीक कार्ड नंबरूय आसतलो तो भरून तेणी लायलो काय म्हणजे कोण तरी एंटॉन फर्नांडीस तो दुसऱ्या वार्डांतलो दुसरे कडलो दुसऱ्या मद्दत जावंक शकना इपीक कार्ड तेन्ना तेजे अटॅच करता ओके तेन्ना जावंक शकना दीस इज अ सजेशन्स ओके हे जे म्हणटा की बाबा ह्या हितून जावचें ना जाल्यार आमी पळयता की डेथ जाल्ल्यांची नांवां 20 वर्सां सुद्दां रोलान उरल्या फाल्यां सकाळी BLO कितें म्हणटा आपूण तेजें नांव कट करूं ना तेंच्यांनी डेथ सर्टिफिकेटूच दिवंक ना BLO कंपल्सरी डेथ सर्टिफिकेट घेतल्या शिवाय BLO कट करूंक शकना आनी BLO म्हणटा डेथ सर्टिफिकेट मागोवंक वता तांकां वायट दिसतलें तूं कित्याक कट करूंक येयला वेगवेगळे विशय आसा मागली बी कोणी दिवपाची कितें तो म्हणटा डेथ सर्टिफिकेट ना आतां मागीर पळयता डेथ सर्टिफिकेट आमी अजून हाडूंक ना हे वेगवेगळे आसा म्हणून अशा पद्दतीन आमी पळयता की रोलान आनी त्या खातीर पर्संटेज ऑफ वोटींग हाजेरूय फरक पडटा हे 20 वर्सां वोटिंगान उरता स्पीकर सर इतकेच न्ही तर हाका लागून गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो स्किमी आसा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो आसतल्यो किंवा गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्यो आसतल्यो आमी पळयता की फाटल्या दिसांनी आमचे बाप सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान 4 कोटी रुपया रिकवर केले ते तांच्या अकाउंटाचेरूच आशिल्ले कितलेशेच दीस 13 crores रुपीज आनी हे कितले ते आशिल्ले म्हणजे जवळपास 5-6 वर्सां तशेच पयशे त्यांच्याच अकाउंटाचेर कारण ते कोणूच आपली डेथ सर्टिफिकेट व्हरून दिना तो अकाउंट कॅन्सल करिना ते पयशे रिवर्ट येना आनी डिपार्टमेंटात तर पयशे वचत आसा तरी कोणाकडे त्यांचे डेबिट कार्ड आसा तो मेल्या उपरांतूय पयशे काडीत रावतलो तशेय प्रकार आसा मेल्या उपरांत सुद्दां पयशे काडलेला डेबिट कार्ड आसलेल्याच्या अकाउंटा वयल्यान तेय जाला खूब कडेन म्हणून हेका एक क्लॅरिटी येवची हाज्या हेतूंतल्यान हे दिल्लें सजेशन आसा आनी दुसरी गजाल म्हणजे ह्या वेळ फक्त इतक्याच खातीर की त्या निमित्तात म्हणजे आमचे खंयसरूच इंटेन्शन हें ना स्पीकर सर काही सदस्य जे उलयले पळय न्ही अशेय लोक आसात ज्यांच्या कडेन 5-5 इपीक कार्डां आसात म्हणजे 5 स्टेटींनी त्यांचे वोटींग लिस्टान नांव आसा 5-5 स्टेटींनी आमी पळयल्या की कर्नाटकांतले वोटींग जाता तेन्ना गोंयांतले थोडे वोटर थंयसरूय वयतात बस करून मत मारपा खातीर आमी बस दिल्ली तुमकां मतां मारली सर कदंबा बस तुम धाडल्यो बस म्हजी बस स्कीम स्पीकर सर म्हणजे 2-2 वोटिंग कार्ड आसा हे मान्य करतात लोकांकडे असतात ते तिथे क्लियर जावचे हे तुमगे मुनीस तुमगेले मतां तुमकां मारल्या तुमगेले मुनीस तुम धाडले ते गांव स्पीकर सर सरकाराचे इंटेन्शन क्लियर आसा या SRच्या निमित्तात प्रत्येकान वोट एकीच कडेन दवरचो अटेन्शन मूव केलो आम्ही कॉलिंग अटेन्शन मूव केला असताना तुम्ही कॉलिंग अटेन्शन हाडला ते कन्वर्ट करून सुद्धा गव्हर्नमेंट रिझोल्यूशन म्हणून अरे we have got apprehension that there are 3 constituencies in Goa which have been stripped off 1 लाख म्हणजे 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी एम्प्टी केलो तुम्ही रित्यो केल्यो रोलांतले गोंयकार भायर उडयले 1 लाख लोकांक फकारांनी ती स्पीकर सर आणि तातून तुम्ही आनी कशे काडपाचो एक मेकॅनिझम हाडटात पाईपलाईन खाली सोमती वॉश आउट झाली स्पीकर काय नवे करून वचनाका हे पयली 1 लाख स्पीकर सर हे जे मजे घर केला हे लोक गेले जाल्यार मजे घर जातले
म्हजें घर दिसतू जातलें म्हजें ते घर मागीर गोंयकारा तुजें घर खातीर जातलें. जातलें म्हजें घर गोंयकारा खातीर आसा म्हणून गेल मोटरी म्हजें घर मागीर कितें सीएमान ओगीच ते नवे नवे हाडचे न्ही सीएमाचेर दिल्ली बरी खुश आहा हे नवे आपूण पायलट प्रोजेक्ट म्हणून परतेन क्लीन करपाक रुल्स नवी टेक्नॉलॉजी हाडना काय ही टेक्नॉलॉजी म्हारग पडपाक सगळ्यांक कोणाचें सांगूं जायना कोण सुट्टलो म्हणून हातून खूब जाण कमी मतांनी जिखल्या ते खंयच्या सायडीन वचपाक शकता कोण मेलो तो गेलो म्हणून चाक करून अरे मेलो तेजें ना करपाक दाजी नाता काढले ते आपले अगेन जाल्ले तांचे काढले आसतले पूण ओगी आहा 7,000 गेले ओगी आहा सुशेगाद स्पीकर सर खरें म्हणजे फाटले फावटी हेंचोच लिडर तेच्या कडेन 2 ID कार्ड आहा म्हणून काँग्रेसचोच लिडर तेच्या कडेन 2 ID कार्ड एक दिल्लीन असलें आनी एक असलें तें हांगासर खंय रे तें हरियाणा तुमचोच लिडर काँग्रेसचो 2 हा पोर्तुगालाक थोड्यांचे आहा ते दुसरो तो हा इतलो तूं काँग्रेसी इतलो मोगा आहा मरे एक उतर म्हण काँग्रेसी भायर सुटोना न्हू इतलो मोगान आहा स्पीकर सर त्या खातीर काय ना प्रोसिजर प्रॉब्लेम कितें आसा आतां तुमी आतां सांगता सारकें आसा तेणे विलिंगली सांगलें नाजाल्यार तें कॅन्सील जातलें विलिंगली सांगिना नाल्यार कितें स्पीकर सर इलेक्शन कमिशन इज कमिंग अप विथ अ ॲप म्हणजे ताची एक ड्युएल कार्ड म्हणजे आतां तरी सद्या स्टेटीन जर ड्युएल वोटींग खंयसरूय आसत जाल्यार तांकां कळटा विदीन द स्टेट ओके हॅन्स फोर्थ दे आर कमिंग अप विथ ॲप म्हणजे देशात खंयसरूय ड्युएल सुद्दां असले आसत जाल्यार ते आयडेंटिफाय जावचे अशा पद्दतीन आत्ताच्या जो रोल भाडेकार लायसन्स एग्रीमेंट करना हांव वोटर भायर पडटा तूं म्हजें घर दिता कोणाक दिता म्हज्या घरांत रावता अरे एक गोंयकार परिस्थिती आहा कितलेच जाण आहा जे भायर सायन अरे भाटकार सायन मारून दिना म्हणून ताका ते म्हज्या कितले केस हाडटा विजय राव डिवोल वोटिंग कार्डाचो हो आतां तुमी आतां स्टेटमेंट केला पळय हितून क्लियर कट सांगता हो फेल क्लियर कट फेल कित्याक डिवोल वोटिंग कार्ड कोणाचें आसा ते कॅन्सलूच जावची ना आनी ते जायना आतां तुमी कोणाची डिलीट मारता गोंयकारांची जाली डिलीट मायग्रंट थंय आसा सुशेगाद ते म्हणटा आपणाची वोटिंग हांगा आसा आनी थंय आसा तांकां कांय फरक पडना ते सांगता आसा म्हणून स्पीकर सर ड्युएल वोटिंग विदीन द स्टेट जर आसत जाल्यार ती कॅन्सल जाता आनी तेकाच लागून हांव ताका जें सांगता पळय न्ही आतां म्हणजे एटलिस्ट ही प्रोसेस जर सुरू जायत जाल्यार फुडली जातली ना आतां जो रोल येतलो तो रोल आतां हें करपा जाय न्हू आतां SIR आमी हाडलो तितून आमी भायरसून कोण येता आनी हांगा हें करता क्लेम करता विथीन द रोल म्हटल्यार गोंयकारांची विथीन आसा भायरसून येता तेंची तुमी कॅन्सल सोल्युशन ड्युअल वोटिंग कार्ड थंय उरलें तो सारको फॉलो जावपाक जाय व्हेरिफिकेशन हे दिना मरे व्हेरिफिकेशन जायत ना नाल्यार SIR आमच्या गोंयकारांची हांगा कॅन्सल जाता गोंयकार आसता गोंयकारांची कॅन्सल जाता हांगा थोड्या कडेन बर्थ सर्टिफिकेट ना म्हणटा ते कॅन्सल जाता इनफ करपाक एका टाइम फ्रेम वाडोवपाचो आतां एक रोल रोल वचपाकूच जाय कमी जातले कॅन्सल करीत रावतले तो डिसफ्रँचायज जावंक जायना हे आसा No, time extension. They are asking for time. Can you request them for time इज extension? द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया आमी सजेशन करता Because sir, मातशे ऑनरेबल चीफ तुमगेल्या कडेन एक्सप्लेन ऑनरेबल Everyone wants it. ट्रायबल मिनिस्टराक विचारा कितलेशे जाणांची बर्थ सर्टिफिकेटचो इश्यू आसा हांवें तेंचे डिस्कस केल्ले आनी हे आतां कॅन्सील आतां समज येयलो नाल्यार तांकां हियरिंगाक वयचे पडटले तांकां खबर आसा हे खूब लोकेशनार आसा सर हांव एक एश्युअर करता जो मूळ गोंयकार आहा पळय न्ही तेजे एकट्याचें सुद्दां एकूय मत हातूंतल्यान वयचें ना ओके हांव मूळ आयज लास्ट डे आसा सर गरीब मूळ गोंयकार नंबर 6 भरूंक मेळटा फॉर्म नंबर 6 भरूंक मेळटा परत फॉर्म नंबर 6 मागीर तो कसो तुका procedure आसा ताका वयचो पडलो तूं म्हजें मत स्कीम काडपाक सोदिता म्हजें मत स्कीम हे अनाउन्स करपाक सोदिता
गोंयकारां एक मत गेले आता इतले गेले भाटकारे प्रॉब्लेमान कितें मातशें मुखेलमंत्र्यान सिरियसली घेवपाक जाय. प्रोग्राम कोणाक दिल्यार मुखेलमंत्र्यान हें मातशें वयर पावपाक जाय सेंट्रल 20 कलमी कार्यक्रमान इतके दीस कोणाक दिल्या तर तुम्ही घर ना म्हणटा गोंयकार भाड्याक रावता इतले हजारांनी गोंयकार आहात जे गोंयच्या भाटकाराच्या घरान रावतात बरे पयलींच्यान आनी ल्हान भाडे दितात. तो मनीस ताजे कडेन हे आयचे 2026 जेन्ना तुवें रेजिस्ट्रेशन रेट इतली बापायची केल्या तेन्ना तो तुका हे लिव्ह एंड लायसन्स एग्रीमेंट दिना आनी ताजें मत कॅन्सल जाता ताजे खातीर हो पळय बाबूश मंत्रात आहा ताका विचार पणया कितले सगळ्याक विचार तूं. सिटीन राविल्ले लोक आहा सगळे सांगतले आनी time बरे fix बरे कर. व्हडले जातीचे लोक आहा ज्यांचे वोट आत कॅन्सल मातशें कोर मातशें जाता इनक्रीज द टाइम एनओसी कायदो हाडा तुम्ही कितले कायदे हाडले टाइम फ्रेम वाडे आनी हो प्रोसिजर ड्युअल आसा त्या प्रोसिजर I'll request election commission. Because sir, I'll request election commission. तुम्ही पळयतात GNH.